हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम सगळीं? समजता सगळीं बोर आसतो म्हूण. आणि आज आम करूया मांडोस. हे तांदूळ हांवें बॉयल रायस हांवें ओवरनायट सोक करपा दवरलेले आनी ते आतां आमकां करपाक जाय. एक सोय, 1 कोकोनट, 1 कप रायस, बॉइल्ड रायस, इलायची पावडर ओ इलायची आनी गोड. मागीर रायस, बॉइल्ड रायस आहलो ते सूक केलो, ते ग्रायंड केले, बारीक केले, फकत रायस घायले आनी मागीर ते बरें ग्रायंड जातरी आनी तितून सोय घायली, इलायची घायली आनी गोड घायले आनी बरें ग्रायंड बारीक पेस्ट केलो. मागीर तितून थोडोसो बेकिंग सोडा घायलो आनी सॉल्ट घायले. एक्चुअली बेकिंग सोडा घायना जाल्यार जाता, पूण हांवें थोडोसो घायलो. मागीर एक हांडी घेवपाची आनी गोबोर आहा जाल्यार नाजाल्यार माती घालपा तितून, कित्याक ती हांडी भितर लासना जावपाक. आनी तितून बनाना लिव्स घालपाचे. बरो एक कटोरी अशें करपाचो, आख्खो रावंड पॅक करपाचें. मात कित्याक तें तूं भितर बॅटर घालता तें माती लागना जावपाक. बरो आख्खो सायड घालपाचें आनी तो तितून बॅटर घालपाचो. तो घातरी बरो वयल्यान पॅक करपाचें. त्याच लिव्सांनी वयल्यान फोल्ड करपाचें. मागीर रांदनीर दवरपाचें आनी फूल 15 दिसान उज घालपाचो, एक 1 वराचो, मागीर वयर घालपाचो. मागीर तो बेक जातरी चॅक करपाचो आनी मागीर तो पान बी क्लीन करून भायर काडटा आसतना मातशें मिस्टेक जाली म्हगेली. म्हाका खबर ना ते लीव भितर गेलो आहा म्हूण तितून, सो ते लीव ओडलो तें हांवें आख्खो ब्रेक जालो तो, पूण टेस्टाक बरो जालोलो. सो मुगे व्हिडिओ रेसिपी तुमकां लायक जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय. टील देन बाय, टेक केअर, लव यू, मोग आसूं.